युरोपातल्या खंयच्याय शारांत वचात तांचें वैशिश्ट्य म्हळ्यार हांगा सुटयेच्या दिसांनी विशेषतः आयताराक भरपी सप्तकी बाजार आमच्या गोंयांनी भरतालो बाणस्तारी आमकां खबर आसा. वेगवेगळे जिन्नस येताले, भाजी येताली, पूण हांगचें वैशिश्ट्य म्हळ्यार आतां ह्या ज्या बोडो आमी गांवांत आसा त्या गांवांत हो बाजार 500 वर्सां भरता. लोकांनी ताका एक सांस्कृतीक मूल्य दिलां, एक तांची ती सासाई जाल्या आनी लोकांक फ्रेश माल मेळटा. पाव धरून तो नुस्तें धरून ते वेगवेगळे जिन्नस, खावपाचे जिन्नस आनी हे भाज्यो कितल्यो फ्रेश आनी सवाय बी. लोक आतां कितें जालां, मोरक्कन आनी खुबशे अशे देशांतल्यान लोक निर्वासीत आयला, ते आपले कपडे विकतात, वापरिल्ल्यो वस्तू विकतात, ते जालेच. पूण हांगा सासाय किंवा अशे तरेचे सांस्कृतीक मूल्य आशिल्ल्यो गजाली विकतात. आमी तर नुस्त्याचे बाजार पळयलो, एक कावंटर, तातूंत ते शिणाणे धरून ते ताजी कालवां धरून वेगवेगळे नुस्तें आशिल्लें. सुंगटां तर सामकी रेडी सुंगटां आशिल्लीं, ती उकडून हाडटात, थोडो फ्लेवर घालतात आनी ते तशेंच खावपाक मेळटा. की हे ह्या बाजारांचें वैशिश्ट्य म्हाका तें दिसलें. फ्रांसाच्या वेगवेगळे गांव, हो ल्हान गांव आनी ह्या गांवांत एक स्वताची म्युन्सिपालिटी आहा. म्युन्सिपालिटीचें वैशिश्ट्य म्हळ्यार कितें, बाजार ते फुलयतात. जेन्ना क्रिसमस येता क्रिसमसाक बाजारांत सुशोभीकरण जाता. मागीर जेन्ना बाकीचे उत्सव येतात तेन्ना तांचें सुशोभीकरण करतात. म्युन्सिपालिटी सुद्दां खूब म्हत्व, खूब इंट्रस्ट घेता असले तरेचे उत्सव जावचे. आमचे आतां मडगांव दिंडी जाता, म्युन्सिपालिटीचो कितें रोल कोणाक खबर ना. अशेंपणजेन कांय फेस्टिवल जातात, म्युन्सिपालिटीचो रोल कितें खबर ना. पण हांगा हे सगळे सांस्कृतीक भागान, सांस्कृतीक जेन्ना अशे उपक्रम जातात तेन्ना म्युन्सिपालिटी, लोकल गव्हर्मेंट, टुरिजम ऑफीस हातूंत खूब आसता. लोकल लोकांक एक उमेद, उत्साहाचो तो खीण आसता. लोक बरे तरेन तो उपभोगतात. सुशेगाद गांवांत गर्दी ना, लोकांक धांवपळ ना, जाणटे लोकांची संख्या चड, सुशेगादपणान रावप, सुशेगादपणान तांची स्वताची एक लय आसा, त्या लयीन लोक रावतात. आयतारा बाजारांत गेले, जाणटे लोक दिसतात, कांय लोक व्हिलचॅरार पळोवन आमकां दिसले. हे सगळें एक बरें इंट्रस्टींग गजाल. आनी जेन्ना तूं खंयच्याय अशे तरेच्या युरोपियन देशांत भेट दिता तेन्ना अशे तरेची गजाली पळोवप आनी लोकांची लय, लोकांची जीण हेंय पळोवप, तांचे सांस्कृतीक उपक्रमय पळोवप हें खूब म्हत्वाचें आसता. Today we are in Libourne and there is a market 3 times a week on Sunday, Tuesday and Wednesday. And French people like to do markets and eat fresh vegetables. We have a lot of good products and yeah, it's a pleasant time. हे मार्केट्स युरोपमध्ये अनेक ठिकाणी दिसतात, त्यांचं वैशिष्ट्य काय आहे? दर रविवारी किंवा आठवड्यातल्या एका वारी इथे छोट्या छोट्या गावांमध्ये भाजीपाल्याचा मार्केट भरतो. मग तिथे जवळपासच्या शेतकऱ्यांनी जो पिकवलेला माल असतो तो येतो. असं आधी व्हायचं. आता तसा माल थोडा लांबून येतो, पण तरी लोकांना ताज्या गोष्टी खरेदी करण्याची इथे खूप आवड आहे आणि त्याच्यापासून पदार्थ बनवण्याची खूप आवड आहे. त्यामुळे दर रविवारी म्हणा किंवा आठवड्यातून 2दा म्हणा ते ताजा माल घेऊन येतात आणि घरी त्याच्यापासून जेवण बनवतात. आज आपण जिथे आहोत ते लिबोनचं मार्केट आहे आणि ते मार्केट साधारण 600 वर्षांपासून दर रविवारी भरतं. सो तिथे वेगवेगळ्या पद्धतीचं आता खायलाही मिळतं, वेगवेगळ्या पद्धतीचे भाजीपालाही तिथे मिळतो, मासळी मिळते, बाकीचे जे काही मांसचे पदार्थ असतात तेही सगळे इथे मिळतात. आणि आपल्या मागं जो आहे तो हा लिबोनच्या बंदराचा मुख्य दरवाजा होता.
मासळीचेही अनेक प्रकार मी इथं पाहिले. विशेषतः आमच्या गोव्यात मिळणारे शिणाण्या, कालवं मिळाली. कालवं इथं डायरेक्ट खाल्ली जातात ना, गोव्यामध्ये असं कोण डेअरिंग करणार नाही. हो, ऑयस्टर इथे डिरेक्टली खाल्ले जातात, कारण का इथूनच लांब ठिकाण, इथूनच जवळच्या ठिकाणी ते त्याचं लागवड करतात ते ॲक्च्युली. सो इथून ते फ्रेश येतात इथे, आणि इथे पद्धतच आहे फ्रेश आला नॅचुरो, म्हणजे नैसर्गिकरित्या खायची. सो त्याच्यावरती ते फक्त लिंबू पिळतात आणि त्याचं अखंड ते खातात डिरेक्टली. तुम्ही त्याच्यावरती व्हिनेगर पण, बाल्सामिक व्हिनेगर पण घालू शकता थोडंसं, किंवा कांदा एकदम बारीक चिरून बाल्सामिक व्हिनेगर बरोबर तो त्याच्यावरती घालून अवनमध्ये 1-5 मिनटं ते कुक करून तसंही खाऊ शकता. खंयच्याय बाजारात भेट दिवप न्ही, तेंचें कल्चर हें आमकां कळटा. आमी जेन्ना जेन्ना खंय वतात, देशांत सुद्दां भोंवता आसतना किंवा भायर बाजारात भेट दितात कटाक्षान, कारण थंय लोक मेळटात, लोकांची प्रवृत्ती कळटा, बाजार कळटा. बाजार म्हळ्यार तुजो एक आत्मो आसता त्या शाराचो किंवा त्या देशाचो किंवा त्या भागाचो. ते आमकां एक वेगळो एक अनुभव मेळटा. बाजारांत कितें वस्तू येतात, लोक कितें घेतात, लोकां मदीं कशे तरेन एक चर्चा कशी तरेन आसता. लोक बसतात, जाणटे लोक येतात, खबरो मारतात, लोकांक मेळपाचें तें एक ठिकाण आसता. कपडे घालून येतात, वेगवेगळे पोशाख, तांचे कपडे, हे ताका लागून एक बाजार हो एक म्हत्वाचो घटक टुरिजमाचो. ट्युरिस्टांनी बाजाराक भेट दिवपाकूच जाय.